Hello friends, welcome to my YouTube channel. First of all, I thanks to the YouTube team because they last video they started to translate my Konkani language into English. So सगळ्यांक येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलांक आनीक सांगोस दिता की मुगेले व्हिडिओ यूट्यूब चॅनलाचे आतां कोंकणीन आहा ते इंग्लिशीन तेम ट्रान्सलेट करपाक हें केलां आनी हुंचो लास्ट व्हिडिओ हांव तुमकां दाखयतां हुंच तो येतोय हिंगा प्रेस करपाचें प्रेस केलें मागीर प्रेस केलें म्हणटरीच येतोय हिंग सेटींग वचपाचें हिंग प्रेस केलें म्हणटरीच तें सगळें येता येतोय ऑटो इंग्लीश म्हूण आहा हिंग प्रेस केलें म्हणटरीच इंग्लीश जाल्यार इंग्लीश येता इंग्लीश केलें मागीर हियर नाव यू कॅन हियर Hello friends, welcome YouTube channel. So what I am saying, YouTube channel, I am welcoming everyone to my YouTube channel. There. what I am saying, they translate my Konkani into English, but it is not 100% they speak my language properly because when I speaking they maybe their dubbing cannot catch my words properly. So that's why they're speaking one word they used to catch what I am speaking. So according to me, it is not 100%. So लास्ट टायम तुमकां हांवें सांगिल्लें गेल्या त्या व्हिडिओक की म्हूण सांगत तुमकां कितें तें टायटल तेजो हांवें पावर इन युअर हँड म्हळ्यार देर इज अ लॉट ऑफ मिनिंग्स इन पावर इन द हँड बट आय एम टॉकिंग अबाउट द बायबल. So it is the power of the Bible. In your hand means you must keep always the Bible wherever you go, carry that Bible. So that is in power in your hand. If you don't carry, that means there is no power in your hand. I'm talking like that. म्हणजे हांव सगळें सांगूं सोदतां कोण एकल्यान कमेंट म्हळ्यार जायत भाशेन पावर म्हळ्यार हांव उलयता कितें हांव बायबला उलयतां बायबला उलयता म्हणटरीच पावर इन माय हँड म्हणजे तो बायबलाचो पावर न्हू आनी कसलो पावर आनी कसलो इवल पावर आनी तसो पावर न्हू बायबला पावर. आतां तुमकां मुगेले हे सगळे व्हिडिओ खंयच्याय व्हिडिओक कित्याक लागून म्हणटा हांव एक मिलाग्रेशी सगळे व्हिडिओ मुगे चॅक करूया तुमी खंयचेय तुमकां ट्रान्सलेट इंग्लीश येवपा ना. आतां हो बायबलाचो हो गेल ते पाटी व्हिडिओ घायला तो स्टार्टींग आतां ट्रान्सलेट इन टू इंग्लीश ती एक म्हणून सांगता एक मिलाग्रेशी म्हणजे बायबलान आपल्यागे पावर दाखयला कितें पावर आहा तो खंयच्याय व्हिडिओ मुगे हें कर चॅक कर हांव चोय हो घाता हिस्टोरी ऑफ मोपा हिस्टोरी ऑफ मोपा तो चोय तुमकां चोय सगळ्या आमगेले हो आहा पळय हिंग मान चयता चोय हांव आमगेले यूट्यूब चॅनलाक कोता हिंगा जायत सान तुमची चोय हिंगा कांय ऑप्शन ना चयला देर इज नो ऑप्शन हियर
All videos are like this, but only last video which I am talking about the Bible that translate into English. Otherwise, you check again. Check again. See, any video you can check. This is the last video which I put about the Bible. See, here they have given the option. Hello friends, Audio welcome track. YouTube channel. See, in English. Okay? YouTube channel, I am welcoming everyone to my YouTube channel. I am talking about the Bible. This is the power of Bible. There. See, it is like a miracle. This all video, I'll show you another videos. See, this is my video. Okay, I will take this. Sorry, this not this one. Okay, this video. I'll press here. Setting. See, there is no option. Auto train. Only that video. Hello friends, welcome to my YouTube channel. That video. See, any video I am selecting here. Here. You see here. There is no option. Hello friends, Only in the it's to my YouTube channel. Marathi, something like that. Next, This all video, there is no translation. Only this is last video which I am talking about the Bible. That is the power in your hand. That video, it is start in English translation. So I think now onwards, my all videos is Konkani into English. The automatic translation is there. You can go here. Direct here, there is setting here. You can, here there is setting, press here. And in the, it will come into my language. welcome my YouTube channel. If you want English, Sabilang you Yoka, go again here. Ingila YouTube channel. Setting first, right side Oh, swagat ka corner, there's a ring. And then again here, press here. ka Sabilang And then you press here English. Then it will translate into English. But they have given not 100%. Only few words speaking in English. Nation to nation. And that is also not 100% correct. Some few words they are catching. Second taste. Is. त्या खातीर सांगता कित्याक मुगे सगळे व्हिडिओ मुगे लँग्वेजीन जाले इंग्लिशेन ट्रान्सलेट जाल ना आनीक लास्ट व्हिडिओ बायबला हांव पळय उलयतां ते मुगेले तेमी इंग्लिशेन ट्रान्सलेट हें केलां आनीक ती एक हांव एक मिलाग्रेश म्हूण समजता तुमगे नदरेन तुमकां कितें समजताय तें हांव नको पूण मुगे प्रमाणे ती एक मिलाग्रेशी कित्याक बरें उतर तुमकां तुमच्या मुखार हांवें दवरलें तें सगल्यांक कळोंक जाय म्हूण तें एक जागी मिलाग्रेशी कोण नोक तेंकां तें म्हळ्यार तेंगे सारकी डॉबिंग तें हें ट्रॅकिंग सारकी मुगे उतर तेमकां धरपा मेळनाय वो कितें तें हांव नको पूण एक एक उतर तें इंग्लिशेन तें ट्रान्सलेट कोताय मुगेलें पूण थोडे बायबल आनी कितें म्हणटा तें एक एक उतर पूण सारकी म्हाका तेंगेलें 100% सारकी फुली हें कॅप्चर केलें ना तें मुगेलें पूण तेंगे सिस्टम हांव नको कितें तें पूण जावं एक मिलाग्रेशी कित्याक मुगे सगळे व्हिडिओ कोंकणीनी उलयले कोंकणीनी जाताले ते इंग्लिशेन जायनासले ट्रान्सलेट ही एक तुमच्या मुखार एक मिलाग्रेशी एक घोडणी
मुगे प्रमाणे एक मिलाग्री म्हणून आता कित्याक खंयच्याय विडियो मुगेले अशें करून ट्रान्सलेट जालो न्हय. आतां हालीं होच विडियो मुगेलो बायबला उलयलो तो ट्रान्सलेट इंटू इंग्लीश जाला. तें तुमी म्हाका सांगपाचें कितें अशें तें. मुगे नदरेन एक मिलाग्री अशी म्हाका दिसता. कित्याक हो विडियो सयत आतां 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 उलयता तोय गडे विडियो मुगेलो आतां इंग्लिशीन ट्रान्सलेट जावपा चालू केले तेमी. पूण स्टार्टिंगा सयत बायबला सयत आतां स्टार्ट सुवात एक जावं बरी निशाणी. आनीक तुमकां ही बायबलाची हांवें गेले ते पाटी सांगिलां कितें तें पावर इन द हँड म्हणून हांवें ते भाशेन टायटल दिलें ताका. कित्याक बायबल जावन आहा आमगे क्रिस्तांव हेका एक पावर आनीक रोजरा कोंत तेवूय बरी निशाणी. हांव समजता तुमी समजले अशें म्हूण. जाय जाणांक हांव नाको हो जाण कितें चिंततात तें म्हाका खबर ना. पूण मुगे हेजे प्रमाणे हांव सगळे आमगे क्रिस्तांव जाण हांव सगळे बायबलाक चड वेल्यू दिताय म्हूण हांव ना न्हू. पूण बायबल सदांच तुमच्या हातांक म्हणजे ही वयताय थिंगा पडदेसांक बायबल सदांच घेवन वसाय. एक दोन कपडे उण तरी वराय पूण बायबल सुणाकाय केसोय. कित्याक आतां तुमकां एक दाखयलें हांवें तुमचे मुखार एक घोडणी घोळ्या. ही फाटीं न्हू आतां 2-3 दीस जाले ही खबरेक. आनी मुगे सगळे विडियो सगळे मुगे कोंकणी लँग्वेज कांय ट्रान्सलेट जायनासले. आतां बायबलाचो विडियो मुगेलो स्टार्ट जाला म्हणटरीच तुमी आतां चिंतपाचें हांव उलयलें तें सारकें ओ रॉंग तें तेजी तुमकां म्हायती मेळटली. हे भाशेन मुगे लायफाक मुगे चायल्डहूड मुगेले भुरगेपणी हांवें तें कितें मुगेले सगळे फ्युचराचे हे विडियो घायल्याय त्यो सगल्यो घोडणी म्हाका घडोवल्यो मिलाग्र्यो. म्हाका जायती मिलाग्री मुगे हितून जिवितांत घडल्याय. व्हडल्यांत व्हडली मिलाग्री घडल्याय लायफांत. तें तुमकां हांवें मुगे पयलीं विडियोचे पार्ट 1 पार्ट 2 तें सगळें दाखयलां. आनीक म्हाका हांव म्हणाच तुमकां लोकांकूय सगल्यांक त्रास पडटायच ना न्हू. म्हाकाय जायत त्रास पडय मुगे जिवितांत. पूण हांवें मुगे होप हांव केन्नाय सोडना. कसली वस्त हांव हें कोत्तां न्हू ती मेळ बगर हांव हाड सोडना. मुगे हॅबीट तेसोलें. आनीक हांव मुगे कितें मुगे विश्वास फूल फेथ हांव फूल फेथ आय एम किपींग इन फूल फेथ दवरता. आनीक ते प्रमाणे मुगे कामांय जाताय ना न्हू. पूण कास्तीक पड म्हाका जायतो पूण फायनली सक्सीड जाता. हे भाशेन मुगेलें हांव जिवीत मुगेलें लायफ डेली लायफ हे भाशेन चलयता. आनी त्या खातीर तुमकां हांव कोण आयकता तांकां सांगता हांव कितें जाण तें तुमचे मुखार दवरता. आनीक तुमी तेज भाशेन केलें जाल्यार तुमगेलें जिवीत चेंज जावपाक शकता. आनीक तुमगेलीं कामां शांतीकायेन जातलीं. हांव ही मुगे गॅरंटी मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे तें हांव तुमकां सांगता. आतां तुमी चोयलां आतां कांय चड पयस वचपाक गरज ना. आतां तुमकां सांगिल्लें मुगे सगळे विडियो कोंकणीन जातले आनी तें बायबलाचेंच हांवें तें तुमकां सांगिल्ल्या बायबला बरी खबर तो मुगे विडियो इंग्लिशीन ट्रान्सलेट जाला. आनी आतां थंय मुखार जातलें. आतां कळटो म्हाका होवूय जात जाल्यार तुमकांय कळटलो हो जात जाल्यार. पूण मुगे आतां इंग्लिशीन जावपाक कमी सालां सुवात जाल्या. आनीक हांव म्हाका बरें अशें करून विडियो घालपाक बरें मेळना. पूण आतां ही खबर हांवें तुमकां कळोवपा जाय म्हण बेगीन हो विडियो घालया म्हूण म्हजे मतीन जालें. कित्याक ही बरी खबर तुमचे मुखार दवरता इंग्लिशीन ट्रान्सलेट. दोज वॉट आय एम सेयींग दोज मेनी कलिग्स दे वॉन्टेड माय विडियो इन इंग्लीश. सो इट्स अ गुड न्यूज फॉर देम. दे कॅन हियर
my Konkani language into English, but they are not 100% capturing my words, They're keeping gaps. What I am speaking, they not properly. Anyway, something better than nothing, uh, according to me. And I hope you all enjoy my video. And Soglang, Dibor Kurmata. I'm giving everybody thanks to everyone who are watching my video and who is subscribed my channel and giving your full support. Itlan Soglang Dev Borkor Mata. And those who are watching morning, for them I am saying good morning. And those who are watching afternoon, they are telling them good afternoon. And those who are watching my video night time, I am telling them good night. And see you all next video very soon. Thank you.